मोगाड गोंयकार बा भयणा सगळीं कशें आहाय तुमी बरें न्हू? मोगान राय, मोगान भोंवाय. लायव येवपा कारण म्हणजे तुम सांगो येयलो आज पॉलिटिक्साचें उलोवया चड. ओके फ्रेंड्स, आजकाल कितें आहा जाण तूं, आजकाल आज मिनिस्टर आहाय ते आप आपणाचें चिंत्ताय, लोकांक कांय चिंतनाय. जायते गोंया प्रोटेस्ट जाताय जाग्या लागून, कुमदादी जाग्या न्यू प्रोजेक्ट हाडटाय आनी तेका लागून आनी तें चेंज करपाक जावपाना येन्ना. कित्याक कित्याक काय म्हणटा तुमी तुमी चिंताय, हो सरकार आसतना तुमकां तें जावपाना. ओके फ्रेंड्स, सो आनी एक आयडिया दिता तुमकां, तुमी 2027 कोणा निवडून हाडपाचें तुमी डिसायड करपाचें. तुमी तरी पयशे हायले आनी पयशा बॅगां घेवन वोट घायलो न्हू जाल्यार हें आनी गोंय सांबाळपाक जावपाना. सो आमी व्हिडियो काडीत उरतले आनी हांव काडीत रावतलो व्हिडियो, कित्याक तुमकां सगळ्यांक चोवपाक मेळटलें एंटरटेनमेंट. आनी कितें करून म्हणपाचें तेंच म्हणपा न्हू, हांव व्हिडियो काडून कसो फायदो? तुम कांय काणय, तुम कमेंट्स मारता, मागीर बॅड कमेंट्स मारतली आनी आम सगळो उडयतली आनी हेच कोराय तुमी, हेच कोताय, कळ्ळें तुका? कोणे व्हिडियो काड जाल्यार तेका तो आवयस तो सगळे आपूण आपूण सगळें कोता, हेच जाता आपूण हें कोता, तेशें करून जायना तें फ्रेंड्स. आमी कितें कोताय व्हिडियो काड जाल्यार दुसऱ्यांक कोणा अवेरनस जाता. ओके फ्रेंड्स, सो तुमी बी कितें कटिंग कोताय आनी झाड बी कातोता जाल्यार व्हिडियो काडाय आनी न्यूज चॅनला धाडाय. तुम गायना काय न्यूज चॅनला घालाय, धाडाय आनी ते मागीर अपलोड करतले. कळ्ळें तुका फ्रेंड्स? आनी एशें कोन जावपा नाका म्हण हो ल्हानसो ब्लॉग तुमकां हांव केला, लायफाचेर येयला ब्लॉग कोतो मारलो, ब्लॉग केला ना तुमच्या लायफ हे म्हळें. सो जाता तितू तूं व्हिडियो काडाय आनी सदां डायरेक्ट न्यूज चॅनला धाडाय आनी तेंका सांगाय हो व्हिडियो घालाय म्हूण, पूण आपणाय फेस घायना म्हूण. कळ्ळें तुका? आनी तेतून एक्टिविस्ट आमगे भाव सगळे मुखार सरतले आनी ते बंद करपाक मुखार सरतले. कित्याक गोंय आमगे एक्टिविस्ट भावांनी सामान दवरलां आनी ते सदां सामान जातले आमगे पयलीं लोकांक सामान दवरचोय तेशें करून. ओके फ्रेंड्स, आनी आनी एक व्हिडियो दाखय, व्हिडियो दाखयता तुमकां. आतां चोयला व्हड हे दिसा टायम मेळना म्हाका. चोय अचय अचय बायल लोक येवन कितें करता. थोड़ा क्या रे, आदमी को जान जाता था मरे उसका. पिलात तो पण गाडी स्क्रॅप. देख मरे. गाडीचे हे आहा सगळे हे आहा. गाड़ी का हालत देख रे. टायर पळय तेवटेनचे बाय तर ना रे, ही सकयल वयता. ये गाड़ी नीचे लेके जाता मजदूर पात्राम. कौन रे? तोच थंय पात्रांव. हो हो बाप्या सोरो पीन गाडी चलयतालो, येसो जाता. आनी डिजिटल एआय कॅमेरा घायला, ते सोरो ते सोरो पिताय तेंका कोण धरतलो? मातशें आन्सर दिवपाचो. ओके फ्रेंड्स, मिनिस्टरान आन्सर दिवपाचो. आनी एक व्हिडियो दाखयता तुमकां, आनी एक व्हिडियो. कलंगूट आता सेफ उरूंक ना आमच्या चेडवांक. हे पळया कितें जाता तें. क्यों परेशान कर रहे हैं हमको? क्यों बिता रहा है? आधे रास्ते से हमको परेशान कर रहे हैं. क्यों कर रहे हैं? क्यों फॉलो कर रहे हैं? क्यों कर रहे हैं? कालांगूट मायकल लोबो, मातशें हेची नदर मार रे. तुमगे कॉन्स्टिट्युएन्सी जाता हेचो. सो मायकल लोबो, तूं गेल वर्सा, तूं 5 वर्सां पयलीं तूं काँग्रेस आहलो, आतां तूं बीजेपी सिटी वचत. परतून काँग्रेस येतो कितें रे जिखपा लागून? हे कालांगूट लोकांक चोवपा जाय आं. आनी बरी पॉलिश लाय तेका आनी वोट घालाय आनी निवडून हाडाय. चोय जाता डेवलपमेंट. ओके, आतां चोय. इन गोवा 24/7. आमी सध्या आसा चर्च स्क्वेअर आणि हांगासर पणजे चर्ची कडेन मेरी इमॅक्युलेट कन्सेप्शन चर्च, त्याच्या मुखार हे दिसता तुमकां ही गोरवां हांगा पणजे सिटीन दिसती पडटा आनी हे चोय मोठाय गो माता सांबाळपाक जाय. हांव ते कांय म्हणा, तेंका कांय म्हणा, कित्याक मागीर ते मागीर म्हजे व्हिडियो काडटले. हें गव्हर्मेंटान हें घेवपा जाय, इनिशिएटीव घेवपा जायो आनी तेंकां बरो जाग्यार घालपा जाय. बीजेपी सरकार मोडून वयता आपूण गो माता सांबाळटा म्हूण, पूण तेंकां तुमी एक बरें फार्म हावस हितू दोंगोर कातून हिल कटिंग करून तुमी सांग व्हड व्हड बिल्डिंगा हाडटाय मरे. आरे थिंगा एक बरें फार्म करया मरे गायांक आं. आनी गाय म्हणजे आमची इंदे गो माता, आमी रिस्पेक्ट दिवपा जाय. ते आमकां दूद दिता, सकाळीं आमकां दूद येता, ते खुंयसो येता. तेंका लागू येता, तेंका सांबाळूं जाय आमी. रस्त्याचे एक्सिडंट जावपा दिवपा जायना. आनी सीएम बाब, तूं म्हणटा केस केसो एप काडटा, हेका लागून एप काड रे मातशें, तेंका कोण जाग दीत जाल्यार रे, कित्याक ती आतां ते रस्त्याचेर येवपा लागली. ओके, सो हेचेर मातशें कमेंट्स करपा जायो आमगे सीएमान बाबान, आनी मातशें तेंचे पासत तें कितें कर. The Bar Council of Maharashtra and Goa condemns the attack on our brother colleague, Mr. Ankur Kumar. We just came across the news that our brother colleague has येयला. Been attacked. दिसा दिसा एटॅक जाता आतां लोकांचे. हेजेर बी एक्शन घे रे. तूं म्हणटा सगलो विडियो हांव तुमकां आतां हें करून लायव्ह येयले जाल्यार सगळें सांगो जाय न्हू. ओके फ्रेंड्स, एसो जाता आमगे गोंयांत. आनी एक विडियो जाता. सो फ्रेंड्स, आमी न्हू सदां न्हू आम बीजेपी सपोर्ट केला, पूण हे पाटी बीजेपी सपोर्ट करून फायद ना. कळ्ळें तुमकां फ्रेंड्स? चोय, आतां एक सीएम मागीर दाखयता तुमकां. आमी पयलीं म्हणटाले की गोंयकार सुशेगाद ना. गोंयकाराक जर थोडोसो पुश दिलो जाल्यार गोंयकार कितेंय करूं शकता आनी विशेश करून आमच्यो महिला भगिनी करपाक शकता. तांच्यांनी जे वेगवेगळे प्रॉडक्ट म्हणजे कॉयरा पासून करून दाखयले. बाबा, तूं हे प्रोडक्ट ब्रोडक्ट ते सेल कोनाका. अरे, थिंग कालापूर ते लोक हेका स्ट्रायका बसला, तेंचे पासत कितें कर मरे. 100 दीस जाल मरे तेंचे पासत ते स्ट्रायक कोताय मरे, आपणागे जागो आपणा जाय म्हणून. आ तो जाग सांबाळना जाल्यार ती कितको बिजनस करतली? तूं आतां बिजनसा सांगत तो तेंकां व्हडले. आ तेंगे पळय, तो जागो आहा तो तेंका दी मरे. आ ती रस्त्याचेर येयलाय मरे, जंतर मंतर पासून गेल मरे. ते धाकटो भुरगो व्हिडिओ काडटा, तो व्हिडिओ हांव तुमकां दाखयता आहलो. चोयता हांवें मेळटा जाल्यार. कित्याक घेता? राजा साधू एक प्रमाण हात सुद्धा लाव आणि हांगासर गांव आमचो पेटयतले आणि हांगासर कोण आसा ती सगळी जाण पेटयतली. आणि तो भुरगो पासून सांगता आपणा हे जागो तुम आमकां दियाय म्हणून. आ तुम एशें कित्याक कोताय? म्हाका कांय कळना तें कित्याक लागून. हे पयशां लागून न्हू सगळे. कितू पयशे कोन हें करता तुमी, सेव करतले संवसारान आसपासून बरें कराय मरे. आं आमगे ती धाकटीशी जमीन उरली ती त्या फ्युचरा भुरग्यांक सांबाळून दवरूंक जाय मरे. आं आजकाल आमगे गव्हर्मेंट आमचे पासत चिंतना. आं तुमी बी व्हिडियो काडाय आनी व्हिडियो काडाय, लोकांक सांगाय आमकां आमगे जमीन जाय, 39(8) बंद करय म्हूण. केदें व्हडलें गोंय आहा रे आमगे, धाकटें मरे तें गोंय. आमकां सांबाळून दवरूं नाका? आं सो आमकां हे प्रोजेक्ट प्रोजेक्ट नाकाय. ओके, मातशें हेजेर नदर मार. कारापूर लोधा प्रकल्पाक फुल स्टॉप लावपाक थळावे आनी पुराय गोंयकार हट्टाक पेटल्यात. हे आंदोलन बरेच तापपाक लागला. आता नागा साधू गांवकारांच्या चळवळीक तेंको दिवपाक मुखार आयला. 8 दिसां भितर हाचेर दखल घेयना जाल्यार स्वताक लासून घेवन आत्मदहनाची शिटकावणी ताणें सरकाराक दिली. तुमकां 8 दीस मेळटले आनी 8 दिसां भितर आतांच हांव सरकारा कडेन आतांच न्यूज पावयता. 8 दीस भितर हे शांतादुर्गे सोपूत घेवन सांगता, हो मनीस, हे मनशान एक विडो उचललेलो, हे कारापूरकाराक न्याय मेळचो आनी पूर्ण जनता जी आयज रस्त्यार देंवल्या तांकां न्याय मेळपा खातीर हांव स्वताचें आत्मदहन करतलो आनी ती तारीख आनी ते खंय करतलो ते सरकारा कडेन मागीर सांगतलो. 8 दीस तुमकां आसा. चोय, 8 दीस दिले सीएम बाब तुका जाय मनीस आमगेले गोंयकार एसो केलोले. आं लोकां पासत कितें कर रे. तूं म्हणटा भिवपाची गरज ना म्हूण, लोक शाणो म्हूण. आतां लोक शाण जाला. ओके, आनी लोक तुका दाखयतलो 2027. आनी हिंगसो लायफ सोंपयता आनी सगल्यांक काळजासान देव बरें करूं. व्हिडियो लायक जाल्यार शेअर करय आनी आमगे गोंयकार वा सगळे एकवटान राय. मोग आसा.